बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। बोमगच्या इष्टानो जीवन जेजूचे नावे आम्ही बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकटे मंगळूर हंगसरसचे कर्मेलीत याजक तुमका या दिसाचे नामान पाठवून कार्मेल प्रेरण या कार्यमुखांत्र देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणता। पास्काच्या आठवड्यांतलो ब्रेस्तार थर्सडे इन द ईस्टर ऑक्टेव्ह। धर्मदूतांची कृत्य पुस्तकांतले वासप अध्याय 3 ओळी 11-20 आणि 16 पर्यंत। कालचे वासप तुमका उडास असतले। पेद्रोनु देवाळा लागसर असल्या तोंट्याक गुण केल्ले आम्ही ते ऐकलां काल। तसो मुकलो वांटो आज वाचता। बरो जाल्लो तो तोंटो पेद्रुची आणि जुवांची पाठ सोडिना जालो। तितल्यार लोक विस्मित जावनूच सल्मांच्या मंटपांत धावून येवंक सुरू जालो। ते पळोवन पेद्रू लोका लागीं म्हणूंक लागलो, इज्रायलाच्या मनशानो तुमी हाचे विशयन कित्याक आजाब जातात वा कित्याक तुमी आमचेर दोळे लावनूच आसात? आमी आमचे काशा पदवेन वा भक्तीपणान ह्या मनशाक सोलोंक केलां काय कितें? आब्रामाच्या इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान आमच्या पुर्वजांच्या देवान जेजून आपल्या सेवकाक महिमेवन केलो। पळया पेद्रू हांगा सांगूंक आशिता की ह्या मनशाक गूण केल्ल्याच्या की वर्ते आजाप बापान केला। कसलें आजाब तें? जेजूक पुनर्जीवन केलां। हांव मुखार चिता, तुमी ताका परदीन केलो आनी पिलाता हुजीर ताका तुमी नाकारलो। पिलातान ताका सोडचो म्हूण निश्चीत केल्ल्या वेळार भाग्यवंत आनी नितिवंत जावन आसलेल्या ताका तुमी नाकारलो। एक गुन्हेगाराक तुमकां सोडून दिजे म्हणून तुमी मागलें आनी जिविताच्या कर्ताक तुमी जिवेशी मारलो। तरी देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो हाका आमीन साक्ष। ताणें जेजूच्या नांवाचेर भावार्थ दवरलेले वरवीं तुमी आतां देखतात आनी वळखतात त्या मनशाक बळ मेळ्ळें आनी ताचेर ताणें दवरलेल्या भावार्थान ताका संपूर्ण भलायकी पाटी मेळ्ळी म्हूण तुमी सक्कड पळयतात। तरी भावानो, जें तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेणारपणान केलां म्हूण हांव जाणा। पूण देवान आपल्या क्रिस्तान कश्ट सोसूंक जाय म्हूण सुमेस्त प्रावद्या मुखांत्र आदींच सांगून दिलां तें हे परी सिद्धी केलें। तुमी तर देवा तें पाटी पडता, तुमची पातकां पुसून वेचे खातीर जिणी बदला। तवळ सर्वेस परतावन तुमकां बुजवणेचो काळ येतलो आनी येदळोच तुमचे खातीर नेमलेल्या क्रिस्ताक जेजूक तुमकां तो धाडटलो। देवान आपल्या भाग्यवंत प्रावाद्या मुखांत्र सांगून दिल्ले प्रमाणे सर्व संगती नव्यान रोजचो काळ येचर जेजू सरगार आसूंक जाय। कित्याक मैजेन सांगला, म्हाका ताणें नेमलेले बरी तुमच्याच भावा मदलो एक प्रावादी सर्वेस्पोर देव तुमचे खातीर उपजयतलो। तो सांगतलो तो हर एक संगतीक तुमी खाण दिचे आनी जो कोण त्या प्रावाद्या आयकना ताका देवाचे परचे मदलो भायर उडयचे। खरेंच सामवेल दर्या प्रवाच्यान केल्ले सर्व प्रवादी ह्या दिसा विशयन पयलेंच परगट उलयल्यात। तुमीच ह्या प्रवाद्यांची भुरगीं आनी देवान तुमच्या पुर्वजा लागीं केल्ल्या सोल्ल्याचे हक्कदार। कित्याक आब्रामाक ताणें म्हळें, तुजे संतती थंय संवसारांतल्यो सर्व कुळयो आशिर्वाद जोडतल्यो। तुमचे मदल्या हर एकल्याक आपलें कोटेपण सांडून देवा थंय परतोवचे खातीर तुमकां आशिर्वाद दिवच्याक देवान आपल्या पुताक मेल्ल्यांतलो उठोवन तुमचे सरशीं पयलो धाडला।
देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार। भोवन आनी भयणीनो, जायत्यो संगती आसात आयच्या ह्या वाचपान, इल्लें लांब आसलें पयलें वाचप धर्मदूताचें कृत्यां पुस्तकांतलें, पूण जायत्यो संगती आसात। पळया पेद्रू तांकां कितें करचें म्हूण तो सांगता, कितें करचें म्हणटा तो, देवा तें फाटीं पोरता, तुमचीं पातकां पुसून वेचे खातीर जिणी बदला। आरे फेस्त जावन आनीकी एक हप्तो जावना, पोरुच कुमसार कुमगार मीस रेतीर तेरस आनी दांदर्मो प्राचीत पुरो जालें, आतां परतून कालें पातकी जिणी बदला, जेजूक वळखून घेया। कितलें पातकी जिणी बदलून जे परतने जाल्लें, आतां परत्यान कालें। भावनोनी भयणीनो, पातकी जिणी बदलूंची करिजमान मात्र न्ही, करिजमान मात्र न्ही, पातकी जिणी बदलूंचे एका दिसाचे काम, एका म्हयन्याचे काम, एका वर्साचे काम न्ही, ते निरंतर, ते निरंतर। त्या देखून ते करिजमानी करीचे, पास्काच्या काळारी करीचे, साध्या काळारी करीचे, आदवेंताच्या काळारी करीचे, क्रिसमसाच्या काळारी करीचे, लायफ लाँग प्रोसेस, एवरी डे, सदांय कशे आमी उस्वास हर घडी कर खाण घेता आनी सोडता घे, तशेंच जिणी बदलूंचें काम उडास दवरा, तें करिजमान मात्र न्ही। आसूं दी, तो विशय न्ही आज, आज तो विशय न्ही, आज विशय दुसरोच, कसलो विशय? भोवन आनी भयणीनो, आमी म्हणटा देवाचें योजन म्हूण, देवाची खुशी म्हूण, देवाची खुशी जावं दी, गॉड हॅज ए प्लॅन, गॉड हॅज ए प्लॅन। भोवन भयणीनो, जिवितांत जायते कश्ट आयिल्ल्या वेळार गूण जायनातली पिडा आसल्ल्या वेळार आमी अशें सांगलां की गॉड हॅज ए प्लॅन, देवाची खुशी जावं म्हूण। बिजनेसांत कितलें प्रयत्न केल्यार सक्सेस जायना, लॉसच। घरांत भुरग्यांक कितलें सांगल्यार समजना, एकलें ताचीच खुशी करता आनी एकलो वायट सवयांक बळी जाला। असल्या संदर्भार सांगलां की देवाची खुशी जावं म्हूण, गॉड हॅज ए प्लॅन म्हूण। काम चिंतिनातलें बरें उसळ्ळें, आतां कालें करचें, भुरग्यांचें शिकाप जायचे, हांगा माय बापाक वखदाक पयशे जायचे, भायल घराच आसा, हांव एकलोच घोळतालो, आतां काम उसळ्ळें, कालें करचें। असल्या संदर्भार आमी सांगलां की देवाची खुशी जावं वा गॉड हॅज ए प्लॅन म्हूण। प्रामाणीकपणी देवभिरांतीन जियेल्ले मनीस कश्टतात, तांगेर पिडा सुकलेली म्हणना, आनवरां कांय उणिनांत। आरे असल्या संदर्भार कशें सांगचें गॉड हॅज ए प्लॅन, देवाची योजन आसा, देवाची खुशी जावं म्हूण कशें सांगचें? भोवन आनी भयणीनो, सांगूंक तितलें सुलाब घी, देवाची खुशी आसा वय, देवाचें योजन आसा वय, पूण कशें पातयेवचें, कशें समजोवचें? आयच्या वाचपातावनो आमी थोडो आदार घेवयेत। सुकनांतली पिडा येताना सोलवन एका फाटल्यान एक येताना चिंतलें घडनांतल्या वेळार प्रामाणीकपणाची जिणी जियेल्यार कित्याक कश्ट येवचे, असली पुरो सवालां दोसताना ह्या सवालांक जाप आयच्या पयल्या वाचपांत आमी जोडून घेवयेता। आयच्या पयल्या वाचपांत सांग पेद्रू त्या तोंड्या मनशाक गूण केल्ले उपरांत थंयसर कितें जालें गे म्हणून आजाब पळोवंक आयिल्ल्या लोकांक उद्देशून सांगचे त्या उतरांत आमी
समजून घेऊयात. आता पळया जेजू थंयसर, सॉरी पेद्रू थंयसर जेजूक कितें घडलें हाचे विशयेंत तकली पोंदा घालून बसूंक ना. ओ जेजूक तशें घडलें न्हय, जेजूक अशें घडलें न्हय, घडणो जासलें, तो तितलो बरो, तो इतलो दयाळ, ताणें तें आजाप केल्लें, हें आजाप केल्लें, तुमी अशें ताका केलें न्हय, जेजूक अशें घडलें न्हय. तांकां दूख भोगल्लें वय, तांकां बेजाराय जाल्ली वय, ते निराशी जाल्ले वय, निरापराधी जेजूक मरणाचें फर्माण जाल्लें वय, हें जेजून ताणें सांगलें, वय तुमीच ताका अशें केल्लें, ताचे थंय कांय सूख नातली, तो निरापराधी, तरी तमी तुका ताका तुमी कुरसायलो, ताणें सांगलें. पूण तो ताचेरच त्यात दुरसोण्यांतच रावलो ना, त्याच दुरसोण्यांतच रावलो ना. ताच्याच मनशांनी जेजूक अनितीचें मरण दिलें जाल्यार तो म्हणटा जेजू देवान जेजूचे कश्ट आनी दूख बऱ्याक पडोशें केलें, बऱ्याक पडोशें केलें. जेजून कश्ट सोसले वय, जेजूक दूख आसली वय, पूण ह्या दुखीतावन ह्या कश्टांतावन देवान कितें बरें हाडलें. मात्र न्हय, जें कितें प्रावाद येतावन सांगलेलें आसा तें सकट देवान संपूर्ण एक हाडलें. कितें तें? भलायकी, भरवोसो, सुटका, बेसांव, हें सकट जेजूच्या पुनर्जीवनपणांतावन प्राप्त जालें. जेजूचे कश्ट पळयल्यार मगाड भवन न्हय भयणीनो, ह्या कश्टांतावन असलें बरेंपण मेळत गी म्हणून चिंतूंक सयत असाध्य. निमाण्या शुक्रार आमी नियाळ केला न्ही गी, पाशां वाचता आसतना कसले सकट जेजू कश्ट मेळ्ळे गे म्हणून, पूण असल्या कश्टां वरवीं सयती बेसांव मेळत, सुटका मेळत, हें चिंतूंक बारीकच कश्ट. त्या काळोखातावन उजवाड फांकत म्हणून चिंतूंक बारीकच कश्ट. पूण उजवाड फांकलो, बेसांव मेळ्ळें, सुटका लाभली, जिवीत मेळ्ळें, देवाची भुरगीं आमी जाली, बापानी आमचे मदीं आसलो तो पोरदो फाडलो, दोन वांटे जालो, कुरीस नालिसायचे संकेत जावन उरोंक ना, ताचे जावन आमकां बाचवी मेळ्ळी, जैत असो संकेत तो जालो. भोवनू न्ही भयणीनो, थोडे पोटी बेजाराय आसा, थोडे पोटी दूख आसा, थोडे पोटी सोलवणी आसा, थोडे पोटी एकसुरपण आसा, थोडे पोटी काळोख आसा, आनी असल्या संदर्भांनी आमी सोलोंक जाय, आमी सोलोंक जाय, आमी मेट मुखार काडूंक जाय, मेट मुखार काडूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार देवाचें योजन आसा. गॉड हॅज अ प्लॅन, गॉड हॅज अ प्लॅन. पूण गॉड हॅज अ प्लॅन म्हणून देवाची खुशी आसा म्हणून त्या वेळार आमकां भोगचें ना, त्या वेळार आमकां तसली तृप्ती मेळचें ना. पूण भावार्थ आसा जाल्यार, भावार्थ आसा जाल्यार खंडी जावन तसल्या काळोखाच्या वाटेंतल्यान आमकां सोलोंक इल्लें धैर्य मेळटलें, इल्लें धैर्य मेळटलें. पळय जे पेद्रुत्सास म्हणटा पळया, जेजूच्या नांवाचेर भावार्थ दवरलेले वरवीं तुमी आतां देखतात आनी वळखतात त्या मनशाक बळ मेळ्ळें, आनी ताचेर ताणें दवरलेल्या भावार्थान ताका संपूर्ण भलाय भलायकी पाटी मेळ्ळी. तुमीच पळयत आसात न्हय, तो तोंटो सोलोंक जायनातलो, सदांय भीक मागतालो थंय रावन, पूण देवाचेर ताका भरवोसो आसलो, आनी त्या भरवोशाक लागून भावार्थाक लागून ताका बरें जालें. सोड न्हू आमचे वरवीं न्ही, तरीकून मुखार भोवन न्ही भयणीनो, काळोखाच्या रातींतल्यान पयन करता आसतना सोलवणेची तो सोंको उतरत आसतना, पिडेच्या त्या कोंडांत आसतना,
भावार्थ मात्र मुगळ भोवन निबणिनो देवाचें योजन आसा. गॉड एज अ प्लॅन म्हूण आमकां समजूंक आदार दितलें. आदार दितलें ते देखून मुगळ भोवन निबणिनो असल्या संदर्भार कित्या वाय वाय मी हांव कित्या म्हाकाच कित्या अशें सवाल करचें की बापा कितें म्हाका राखोन आसा. वॉट इज इन स्टोर वॉट यू हॅव इन स्टोर म्हूण विचारचें बरें. निराशी भोगतना सोलवनी अनुभोग जाताना चिंतनांतलें घडतना औचित्य मरण येताना दूख भोगतना कित्या म्हाकाच कित्या वाय मी म्हूण विचारचे बदलाक बापा कितें म्हाका राखोन आसा. बाबा कितें आमकां राखून आसा हें सवाल आमी करया. आनी तेन्ना आमकां हें सर्व दुखीतावन बेसरायतावन एक सरपणतावन नालिसायतावन सुटका मेळटली. मात्र न्ही तें सोसूंक धैर्य मेळटलें. रेडी गी. आतां आमी आईचें किर्तन माग्या. श्लोक सर्वेस्परा आमच्या देवा कितलें वर तें नांव तें तुजे अक्के प्रितुमेचेर. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितलें वर तें नांव तें तुजे अक्के प्रितुमेचेर. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितलें वर तें नांव तें तुजे अक्के प्रितुमेचेर. मनीस कोण तुवें तसो उगडास करच्याक. विनाशी मनीस कितें तुवें ताची पर्वा करच्याक. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितलें वर तें नांव तें तुजें अक्के प्रितुमेचेर. तरी देवदूता उपरांत दुसरें स्थान तुवें ताका दिलां. व्हड महिमेन आनी वैभवान तुवें ताका नेटयलां. तुज्या हाताच्या रस्नाचेर ताका अधिकारी नेमलाय आनी रस्तलेलो संवसार ताच्या पांयांतळा दवरलाय. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितलें वर तें नांव तें तुजें अक्के प्रितुमेचेर. गोरू वस्त्रां आनी रानवट सवसां अंतरळाची सुकणी आनी उदकांतली मासली सागोराच्या गुंडायेंत हेणें तेणें धांवतात त्यो जिवी लेगून सगळेंस ताच्या आदीन तुवें केलाय. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितलें वर तें नांव तें तुजें अक्के प्रितुमेचेर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवीक काकुळटेसो तेर्स भागी वन कुर्साची कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सत्मंता देवाक सर पदवेदार बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रसनाराक आनी जेसू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पोवीत आत्म्या वरवी गर्भी संभवलो आंकवार मरियेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता काल ताणें कश्ट मरण सोसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका नेखेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सरकार सोडलो सर पोतवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिव्यां आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत्मंता पोवीत आत्म्याक कातोलीक पोवीत सभेक भक्तांचो एकदार पातकाचें भक्षणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मुरये कुर्पेन भरल्ले सोमी तुजी सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे खुशीची जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मुरये कुर्पेन भरल्ले सोमी तुजी सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फल तुझे खुशी चे जेजू। भगवंती मोरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मोरिये कुरपेन भरल्ले सोमी तुझी संगाता स्त्रियां भीतर तू सदैव आनी सदैवी फल तुझे खुशी चे जेजू। भगवंती मोरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जशी आदी तशीस आता आनी सदा सर्वदा आमेन। ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत अत्मो आनी देवपण। आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत अत्मो आनी देवपण। आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत अत्मो आनी देवपण। आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर। जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर।
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून, जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून, जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. दैवी काकुळत जोडूंक मागणे. दयाळा देवा, तू एकलोच पुरो,
तुजे काकुळटेन हांव धांवून येतां. हांव किरकोळ, हांवें जायते सुखी केल्यात, पूण तूं काकुळटेचो देव. देखून तुजे काकुळटेचेर हांव भरवसतां, कित्याक तुजे काकुळटेचेर पातिरलो ओत्मो निराशी जालो म्हणलें युगांतावन आयकल्लें ना. भुमी अंतरळ ते नेणा. ए काकुळटेच्या देवा, तुवें मात्र म्हाका नितीवोन करयेत, आनी तुज्या काकुळटीवोन काळ जातय हांव येताना तूं म्हाका केदींच तिरस्कार करिसो नाय. कित्याक केद्या व्हड पातक्या की त्या काकुळटीवोन काळजान केदींच काकुळट इन्कार केल्ली ना. अंतरळ आनी भुमी सरल्यारी तुजेर पातयेवन आयिल्ल्या अत्म्याक व्हडा काकुळटीन वेंगचे तूं रावोवचो नाय. तितली अपरिमीत तुजी काकुळट, तिका गड ना, तिका शर्त ना. ए मोगाळा जेजू, पातकान एक सुरो जाल्ल्या म्हज्या काळजासो तूं इश्ट. तूं म्हजो सर्ग, तूं म्हजी शांती, तूं म्हजी बाचावी. म्हज्या कश्टां आकांतांनी आनी दुबावांनी तूंच म्हजें शांत समाधान. म्हजे जिणयेची वाट उजवाडावचें किर्ण तूंच. एक सुर्या अत्म्याक तूंच सर्वस्व. जेजू, म्हज्या अत्म्याचें मोनेपण तुका समजता. तूं आमची अस्कतकाय जाणा जाल्लो आमचो श्रेश्ठ याजक. तूं बरो आनी प्रवीण वयस. आमी कश्टान सांपडनाशे तूंच आमकां राखताय, बुजयताय आनी गूण करताय. जेजू, जावं तुका अर्गां आनी होगळाप सासनाच्या सासनाक. आमेन. अर्गां मागणें. ये जेजू सासनाच्या देवा, तुज्या अगणीत कृपे देण्या आनी आशिर्वादां खातीर हांव तुका अर्गां दितां. ये देवा, म्हज्या काळजाचे हर एक उडी तुका दिवचे एक नवें गीत जावं दी. म्हज्या रक्ताचो हर एक थेंबो म्हज्या शिरांनी तुजे खातीर वाळून दी. सोम्या, म्हजो अत्मो तुज्या काकुळटीचें एक स्तुती गीत. देवा, हांव तुजो एकल्याचो मात्र मोग करतां. ये समजणेक मेकवाल्या देवा, तुजे काकुळटीचे घूट समजणचे भाग म्हाका फावो केल्ल्या म्हज्या काळीज संतोशान अर्गां दिता. सर संगती तुजे काकुळटी धावन अरम जातात आनी तुजे काकुळटींत संपतात. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित आत्म्याचे नावे. आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो, तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन रिचर्ड ऑलिवेरा विजयनगर बेंगलोर तावन, सिस्टर फ्रेनिटा गोंयच्या चिकाळिंतासच्या कर्मेलीत भितरल्या माद्रींच्या कोवेंतांतली सिस्टर, विल्मा सिक्वेरा दुबय तावन, फादर जोकिम फर्नांडीस मंगळज्योती बज्जोडी मंगळूर तावन, फादर वॉल्टर डिसोजा आलंगार फिरगज मंगळूर तावन, एव्हलिन पिंटो बदलापूर मुंबय तावन, आयरीन मिरांदा मीरा रोड मुंबय तावन. तुमकां जल्मदिसाचे शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच आज फेलिक्स पिंटो वळाल उप्पिनंगडी आनी बॅप्टिस्ट कोलासो होस्पेटे मुडबिद्रे आनी मार्गरेट तावरो कटील मंगळूर देवदीन चल्लो दीस. सर्वेस पोर देव तांकां सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागतां. पल्ल्या परत मेळया मोगाचो.